आज सकाळी फांतोडेचेर शिरगांव जात्रेक एक सामकी वायट घटना घडली आनी एक स्टॅम्पेड जावन कितलेशे लोकांक मरण आयलें आनी कितलेशे लोक इंजर्ड जावन हॉस्पिटलान आसा. सगळ्यात पयलीं जे आमचे बरोबर ना तांचे फॅमिलीक हांव कॉन्डोलन्सीस दिवपाक सोदता आनी देवी कडेन मागता की ह्या कठीण परिस्थितींतल्यान तांकां भायर येवपाक शक्ती दिवची. सकाळच्यान कितल्याश्या लोकांनी आपल्यो प्रतिक्रिया दिल्या, ताचेर हांवें म्हजो थोडो अभ्यास केलो आनी थोड्यो गोश्टी म्हाका दिसता त्यो हांव तुमकां सांगपाक सोदता. म्हज्या प्रमाणे this is a total collapse and failure of disaster management authority. आतां थोडेच दीस पयलीं सरकारान हो फेस्टिवल स्टेट फेस्टिवल म्हणून अनावन्स केल्लो आनी जेन्ना स्टेट फेस्टिवल म्हणून अनावन्स करता तेन्ना हांवें जेन्ना आमची मडगांवची दिंडी बी स्टेट फेस्टिवल म्हणून अनावन्स केल्ली तेन्ना हांवें म्हणिल्लें केलो म्हणून जायना अनावन्समेंट, तांकां गव्हर्मेंटान फायनान्शियल सपोर्ट दिवपाक जाय, प्रत्येक डिपार्टमेंटा कडल्यानूय सपोर्ट दिवपाक जाय आनी थोड्यो एडिशनल फेसिलिटीजूय दिवपाक जाय. आतां आयकल्ल्या प्रमाणे हजारा वयर पुलीस आशिल्ले, कितलेशे ड्रोन्स आशिल्ले आनी हो एक असो उत्सव आसा जाका लाखांनी लोक येतात. हो उत्सव रातचो जाता, तातूंत भितर होमकुंडूय आसता, म्हळ्यार उजो आसता. हांव डिझास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटीक एक विचारपाक सोदता की तांच्यांनी एज अ स्टेट फेस्टिवल हाजेर तांचो एक्शन प्लॅन कितें आशिल्लो ऑन शिरगांव जात्रा, तो तांच्यांनी लोकांक सांगचो. हाजेर तांच्यांनी स्टेट फेस्टिवल म्हणून एडिशनल एफर्ट्स तांच्यांनी कितें घेतल्या ते तांच्यांनी लोकां कडेन ओपन करपाक जाय आनी सांगपाक जाय लोकांक. तशेंच आतां फेरयो चालू आसतल्यो, फेरयेक कितलेशे स्टॉल्स आसता, त्या स्टॉल्साक इलेक्ट्रिकल कनेक्शन जाय पडटा, तें इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान तें कशें घेतलां हाजेरूय इन्क्वायरी जावपाक जाय. कित्याक काल हांवें आयकल्ल्या प्रमाणे कितल्याश्या लोकांक शॉकूय येवन इंजर्ड जाल्या आनी जर तें एक सिस्टम आसता की जेन्ना खंयच्याय हाका कनेक्शन दिता तेन्ना तें इन्सुलेशन करून बी दिलें जाल्यार शॉक येना. जाल्यार म्हाका हांव विचारपाक सोदता की तांच्यांनी हें कनेक्शन स्टॉल्सान कशें दिलां हें तांच्यांनी मातशें लोकांक सांगचें. तशेंच जेन्ना स्टेट फेस्टिवल म्हणटा बाकीचे डिपार्टमेंट्सूय इनवॉल्ड आसता, जशें की वॉटर डिपार्टमेंट आसा, फायर डिपार्टमेंट आसा, हेल्थ डिपार्टमेंट आसा, हातूंत तांचो तांच्यांनी कसो अरेंजमेंट केल्लो ते तांच्यांनी तांचो एक्शन प्लॅन जितलो आशिल्लो तो तांच्यांनी लोकांक दाखोवन दिवपाक जाय. हे हांव कोणाक क्रिटिसायज करपाक म्हणना, हें म्हाका दिसता म्हणून म्हणटा ताकी असली घटना फुडें जावची न्ही म्हणून. कित्याक ही खूब वायट घटना जाल्ले कडेन आसा आनी हातूंत एक इनोसंट मनीस हातूंत भितर भायर पडले आनी इंजर्ड जाले आमचे गोंयकार. आनी आनी एक गोश्ट आसा जी हांव सांगपाक सोदता म्हणजे अम्युजमेंट पार्क जेन्ना असले उत्सव आसता तेन्ना कितलेशे जायंट व्हिला, कितलेशे स्विंग्स आनी कितलेश्यो गोश्टी भायर आसता ज्या जाग्याचेर भुरगे आनी फॅमिलीज खेळपाक वतात. आतां हांवें थोडे क्वेशन्स पळयल्ले एसेंब्लीचे आनी तातूंत भितर हांचेर कसल्योच गायडलायनी आनी तांचे हें ना, कितें मॅथडॉलॉजी ना. जाल्यार बाबा तें थंय घालां जाल्यार तें कशें घालां ताजी तुमी स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी चॅक केल्या, ताजे तुमी सॉयल टेस्ट केल्या जाल्यार तें तांच्यांनी मातशें लोकांक दाखोवन दिवचें. कित्याक it is a question of people's life, लोकांच्या जिवाचो प्रश्न हो. आनी हांव सरकारा कडेन मागता की तांच्यांनी हाजेर इमिजिएट स्टेप घेवचे आनी इमिजिएट तांच्यांनी प्रिवेंटीव एक्शन घेवची आनी मेक शुअर की असली गोश्ट परत जायना. आनी लोकां कडेनूय मागता की तुमी मातशे जेन्ना जात्रेक वतले तेन्ना मातशे सांबाळून रावचे आनी बऱ्या भशेन वचून येवचे.